प्रेज लॉर्ड. या सोमाराच्या दिसा आमी आमच्या सोम्याक अर्घा दिवया. देवाचे उतर आज आमकां म्हणटागी कीर्तन साम चॅप्टर 40 वर्स 17. कीर्तनान 40 ओळी 17. हांव दुबळो आनी दळदिरो तरी सर्वेस्पर करता म्हजो हुस्को. तूं म्हजो आदार आनी म्हजो सडवणदार. म्हज्या देवा काळाव करिनाका. परत म्हणटा हांव दुबळो आनी दळदिरो तरी सर्वेस्पर करता म्हजो हुस्को. तूं म्हजो आदार आनी म्हजो सडवणदार. म्हज्या देवा काळाव करिनाका. एक घडीभर आमी दोळे धांपया. ह्या सोमाराच्या दिसा आमच्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया. कित्याक तो आमचो हुस्को करता, तो आमकां राखता, तो आमकां सांबाळटा. मोगाळा बापा, सगळे आयतार राती तावन सोमारा सकाळी पर्यंत तुवें म्हाका राखलाय आनी सांबाळलाय. म्हजो हुस्को घेतलोय, म्हजो मोग केलोय. हांव तुका अर्घा दिता बापा. बापा, प्रत्येक तुज्या पुता जेजू क्रिस्तच्या नांवान म्हाका सोडयलाय. तुज्या पुता जेजू क्रिस्तचे अमोलीक रगत म्हजेर शिवरायलाय आनी म्हाका नितळ केलाय. मोगाळा बापा, हांव सोमाराचो दीस आमी तुज्या मुखार उबारता बापा. आमकां राख. मारेकार पिडेंत तावन, वायटातावन, विघ्नातावन आमकां राख बापा. बापा, आज कोण मेडिकल टेस्टाक वेतात, कोण काम सोदूंक वेतात, जावं फुरो कोण रीणकारी येतात, जावं फुरो कोणा रीण दिवंक आसा, जावं फुरो कोणी खंयचे बरें काम हाताक घालूंक वेता. प्रत्येक तरान आज कितले लोक आज नवीन येवजण आनी मांडावळ तांणी मांडून दवरला. बापा, जण एकल्याचे आशिर्वादीत कर बापा. बापा, आयचो दीस तुज्या कृपेन बरलो जावं दी बापा. बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्तच्या नांवान हे जण एकल्या खातीर आयचे दिसा मागता. आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू, ह्या सोमाराच्या दिसा हांव तुमच्या मुखार दवरता की आज देवाचे उतार पयल्या कोरिंथांत 3 16 आनी 17 ओळी. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3 वर्स 16 and 17. तुम्ही जावंसा देवाची मंदिरा. आज कोणाक म्हणटा देवाचे तर म्हणटा की तुम्ही, हांव, तूं जण एकले देवाची मंदिर जावन आसा. आमी कोणाची मंदिरा? देवाचें मंदिर. जाय तर आमी जाणा आसुनी नेणा आसल्या बरी आमी जियेता. ह्या मागण्याच्या आरंभाकच तुमकां घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. 2005 आमच्या बँड्रा जमतींत एक भाव मागण्याक आयलो आनी तो मागण्या येता जायते पियोन आसलो. त्या दिसा म्हजी शिकवण हित जावन आसली. तुमी देवाची मंदिरां, देवाचो आत्मो तुमचे भितर वस्तिकान आसा. आनी देवाचे तर परत म्हणटा की वर्स 17 वळी म्हणटा की जो कोण हे मंदिर नाश करता हांव तुमकां नाश करता म्हणटा. सांपो जेन्ना हो भाव जायते पियोन मागणे अटेंड कर, मागणे आराधना करता आसतना एकच वळी म्हणली की तूं देवाचें मंदिर. तुज्या पेल्याक, लेफ्टाक, रायट आनी कोण आसल्यार सांग तूं देवाचें मंदिर, देवाचो आत्मो तुजे भितर वस्तिकान आसा. कित्याक आज तो देवाचो आत्मो आमच्या जिवितांत काम करूंक आमच्यात थोड्या संवया द्वारे आमी त्या देवाच्या आत्म्याक चान्स दिवना. आनी हो भाव भारी टॅलेंटेड. मात्र बारी जाणवाय आसली, बारी बरो पितो आनी बऱ्या कंपनीन बऱ्या कामार आसलो. ह्या आमालाच्या पियोण्याच्या ह्या संवयेद्वारे ताका कामांतून काडले. देदोस्पोर जावन आसलो आनी कामांतून काडल्या वेळार आनी जायत्यो तो पियोंक लागलो. तुज्या मोगाचेर आनी ह्या मागण्यांत ते उतार त्याच्या कानान पडले आनी ते उतार ते जिवितांत रिगले. मात्र न्ही, ते उतार त्याच्या जिवितांत काम करूंक सुरू केले. आनी तो म्हणून ताणें चिंतले की इतले बरें मंदिर, देवाचें मंदिर म्हणटा, देवाचो आत्मो म्हजे भितर आसा. वय जाल्यार आज कित्याक हे मंदिर हांवें पाड केलां. परत तेच्या मतींत एक सवाल आयले की तो सोमी म्हणूंक लागलो की पळय पुता, तूं ह्या इगर्जेंत आयलाय, ह्या मंदिरांत आयलाय, हांगा सोरो घेवन आयलाय गी, तूं हांगा सोरो पिवन बसलाय गी. आज सेम मंदिर तुमचो न्हय गी. हांव तुज्या मंदिरांत वर्सान ना गी. हांव तुज्या मंदिरांत तुज्या भितर वस्तिकान ना गी. हर एक वेळ तुका हांवें गायड केला, हर एक वेळ हांवें तुका लीड केला. तूं खंयच्या उंचल्या हुद्द्यार पावलय ते सगळी म्हजी मांडावळ आनी हांवें तुका जाणवायन दिसान दीस वाडोवन तुका त्या हुद्द्यार हांवें तुका दवरलें. आज आनी खंयच्याय आत्म्याच्या उतराद्वारे
आत्म्याच्या बुलोवण्याद्वारे आणि खंयच्या पाड आत्म्याच्या संवयेद्वारे आज म्हाका तुवें सकयल घाले त्या खोट्या स्पिरिताक तुवें वयर दवरलाय. आज हांव तुज्या मंदिरा भितर आसा. आज तूं एक मंदिर, हांव तुज्या भितर वसतीकन आसा. मात्र न्ही त्या आराधनांत थंय दोळांतल्यान तुका भायर येयली. रडोंक लागलो की ताणें निश्चित केलें की त्या दिसा आनी हे मंदिर हांव पाड करना. हे मंदिर हांव स्वराचे बुंयार करना. कित्याक म्हणल्यार आमकां जेरेमिया प्रवादी म्हणटा की 7व्यांत जेरेमिया प्रवादी म्हणटा की आज आमकां 7व्यांत 3री वळींत आमी पळय 7व्यांत 3री वळी दळभराचो सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें म्हणटा. जेरेमिया चॅप्टर 7 वर्स 3 हातून आमकां पळोवंक मेळटा की दळभराचो सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें म्हणटा. तुमची साल तुमची कर्तुवां सारकी करा. तुमची साल आनी तुमची कर्तुवां सारके करा. परत पळया, हांव तुमच्या मदें ह्या जाग्यार रावतलो. हांव तुमच्या मदें ह्या जाग्यार रावतलो. वळी 4 वर्स 4 सर्वेस्पराचें मंदिर असल्या फटकिऱ्या उतराचेर पातयेणी दवरी नाकात. वर्स 5 तुमची साल आनी तुमची कर्तुवां बदलशा जाल्यार तुमी एकामेका नितीन चलशा जाल्यार. वर्स 6 पारक्यांक अनाथांक आनी विधव्यांक पिडापीड दिनाशात जाल्यार ह्या जाग्यार निरापराधेचें रगत वरनाशा जाल्यार आनी तुमच्या नासाक कारण जाता त्या पारके देवा फाटल्यान वचना जाशा जाल्यार. वर्स 7 हांव तुमच्या मदें ह्या जाग्यार पुर्वी हांवें तुमच्या पुर्वजांक सदांकाळ रावच्या खातीर दिल्ल्या देशांत रावतलो. वर्स 8 पूण तुमी तुमकां कित्याकच उपकार नात तसल्या फटकिऱ्या उतराचेर पातये नाकात. वर्स 9 तुमी सोरतात, जिवीशी मारतात, प्रद्वार करतात, फोर्साक्स दितात, बालाक धूप लासतात, तुमकां वळख नातल्या पारक्या देवाची सेवा करतात. वर्स 10 आनी उपरांत म्हजें नांव असल्या मंदिरांत म्हजे मुखार येवन म्हणटात आतां आमी सुरक्षीत म्हण फकत ह्यो सगळ्यो कांटाळ्याच्यो करण्यो करतात. प्रेज द लॉर्ड. आज देवाचें उतर म्हणटा की आज प्रद्वारपण, अनिष्काळपण, राग द्वेष पाता करण हे मंदिर तुवें भ्रश्ट करण आनी म्हणटा ती हांव सुरक्षीत आसा. तो भाव म्हणा लागलो की जायतीं वर्सां हांव अशेंच करनासलो, सुरक्षीत आसलो. त्या मागण्याच्या वेळार देवान ताका कळीत केलें की तूं देवाचें मंदिर, देवाचो आत्मो तुजे भितर वसतीकन आसा. त्या दीस ताणें पश्चाताप केलें, रिपेंटन्स केलें. त्याच दीस ताणें सोऱ्याक कांटाळो केलो आनी सोरो सोडलो. एक बरी रितीर केली. मागण्यांत परतून ताणें दैवीक सोबीची सकत मागून घेतली. रितीर जावन आयले एकच हप्त्यांनी खंयच्या कंपनीन कामांतून काडले. त्याच कंपनीन त्या स्टाफांनी आनी उसल्या हुद्द्यार ताका देवान काम फावो केलें. म्हज्या मोगाचें न्हू, आज हांव आनी तूं देवाचें मंदीर जावन आसा. आज हांव आनी तूं देवाचें मंदीर जावन आसा. देवाचो पवित्र आत्मो आज म्हजे भितर तुजे भितर काम करन आसा. आज ते मंदीर आमच्याच पातकाद्वारे संवयेद्वारे आमी भ्रश्ट केला या पाड केला जावं फ्रो. आज देवाचें उतर म्हणटा तूं देवाचें मंदीर. कोण? तूं देवाचें मंदीर. तुजी आवय, तुजो बापय, तुजो घोव, तुजे बायल, तुजो भाव, तुजो भयण, तुजी पारकी, तुजी शेजारी, तुजी भुरगीं आज देवाचें मंदीर. त्या देवाच्या मंदिरांत आमी देवाक पळोवंक जाय. त्या देवाच्या मंदिरांत राग, हागे, द्वेष, मोसोर, गर्व, अनीत पळोवचें न्हय. त्या मंदिरांत आमी देवाक पळोवचें. कित्याक म्हळ्यार आज तुज्या मंदिरांत आज रोशनान जावन दी, जॉन्सनान जावन देवाक पळयचें. आज जॉन्सनाच्या मंदिरांत हांवें देवाक पळोवंक जाय, न्हय की ताच्या मंदिराचो राग द्वेश पळोवचो न्हय. आज देव म्हणटा की तूं देवाचें मंदीर. आज म्हज्या मोगाचें हें मंदीर आमी खंयचे वायट संवयेद्वारे आज आमी भ्रश्ट केला जाल्यार, नाश केला जाल्यार परत
त्या सुम्या सांगता आम्ही राजी जावया आणि त्या सुम्या सांगया सुम्या ये मुच्या मंदिरात आणि परत राव आणि परत म्हजो सांगात दी सुम्या हांव तुज्या सांगाता जियोंक आशेता सुम्या म्हजे दाय दाखय म्हणून एक घडी भर आमच्या दोळे धांपया तू सांग परत 5 पटी आज 10 पटी 20 पटी 25 पटी सुम्या आज तुवें म्हाका एक पवित्र मंदिर कनसार काडलें तूं देवाचें मंदिर कोण हांव देवाचें मंदिर 10 पटी म्हण हांव देवाचें मंदिर हांव देवाचें मंदिर हांव देवाचें मंदिर हांव देवाचें मंदिर आज म्हजे भितर सगळे वायट सवय पयसून दे तेच मंदिर आज सुम्या मुखार आमी परत पवित्रपणान दिवया मुझे संगी तुरा जेजू मुझा सांडून तुका हांव जियोंक सोना मुझे संगी राव मुझ्या सुम्या मुझे संगी तुका हांव सांडून आनी जियोंक सोना सुम्या जेजू मुझा आज उसल्या उद्धार पवित्र तूं जावन आसा जियोंक सोना सगळे गायन कांतारा म्हणया आनी कितां म्हणल्यार म्हज्या मोगाचें सुमीचे सगळ्यात अनुभव करा हालेलुया उसल्या उद्धार पावूंक आज तुका देवाक लागीं साध्य म्हणलें कांयच ना आज तूं देवाचें मंदिर भ्रश्ट करनाका वायट करनाका स्वराचें बुयार करनाका आज देवस्वराचें रास त्या सुवातेर करूंक दिनाका आज देवाचें मंदिर पवित्र तूं तें मंदिर आज तें मंदिर पवित्र जावन आसा सर्गीच्या मोगाळ बापा जेजूच्या जीवितांत उजवाड जावन आज पवित्र जावं तुवें निराशेच्या जिणेंत जेजूच्या रक्तान सगळ्यांची गुणापणस कर अंकाराच्या जिवीतांत उजवाड जावन निराशेच्या जिणेंत हांव देवाचें मंदिर जीवित जावन देवाचें मंदिर जेजू मुझा सांडून तुका हांव जियोंक सोना मुझे संगी तुरा जेजू मुझा सांडून तुका हांव जियोंक सोना हालेलुया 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 सगळे आमचे दोन्ही हात वर म्हणा हालेलुया सगळे सगळं अनुभव करा बोला तोच पवित्र टेम्पल जाऊन सायतो तो पवित्र आसला जाणवायन करतलो सक्तन करतलो जेजू ख्रिस्त चरणाचा माग्या दैविक सकत आमच्या जीवितांत आमच्या कुडीच्या सर्व विश्वानी वळून येऊ दे बोला हालेलुया प्राइज द लॉर्ड म्हणजे मोगाचें आज इष्टाक फ्रेंड्सांक कुटुंबादारांक सगळ्यांक सांग तूं देवाचें मंदिर तूं कोणाचें मंदिर देवाचें मंदिर प्राइज द लॉर्ड खंडीत जावन तो जेजू तुका आशिर्वाद